एक गजाल तुमकां दिसता की लेजिस्लेटीव थिंकींग आमच्या राज्या भितर आज कमी जाला. म्हळ्यार हांव त्या दीस अलेश बाब सिकेर आशिल्ले तांकांय म्हळें की कांय बिल्स जेन्ना हावसा भितर येतात ती रिफायंड येवपाक जाय. ती आज आमकां रिफायंड आयिल्ली दिसना. आनी आज आमी एसेंब्लीचे फाटभुंयेर विचारतात, कारण कायदो हो परमनंट आसता, तो परत परत वचून ताका ट्विकींग करप किंवा ते अमेंड करप is not the right thing. म्हणून तातूंत भितर खूब थॉट प्रोसेस वचपाक जाय. As a legislator, as a minister, एक गजाल तुमकां जाणीव जाता की कायदे करप जो सिरियसनेस आशिल्लो आनी जो एक डेप्थ जाय आशिल्ली ती आज कमी जाल्या. आमचें एक्चुअली काम आसताच कायदो करप, नाल्यार कायद्याची दुरुस्ती हाडप, amendments to the act which have been in the past. तूं म्हणटा तें तुका I would give you 100% on it की today we need a total turn around in our law department which needs to understand the sanctity of putting bills in the house. Legislative approach घेतकर आमी बील हाडप आनी ते बेजिकली आज कशें आसा, टोटल एक एडवोकेट आसा तो कोर्टान झगडिल्ल्या भशेन he will ask you questions. We are not advocates. पयर ताका बिला वेळार हांवें सांगलें, दोतोर म्हणलें you are a very senior ex AG, a very senior lawyer, so let me not argue with you on the technicalities, let us argue on the intent. Intent खंय चेंज दिसता तुका, प्रोविजन दिसता म्हाका विचार. तूं as an or and required not required कितें आसा पळय तें तातूंत हांव तुका उलोवंक शकना. तें काम आसता ब्युरोक्रेसीचें काम न्ही, तें काम आसता डिपार्टमेंटाचें ब्युरोक्रेसीचें करपाक. आनी हो विशय ह्या फावटी एसेंब्लीन एक्सपोज जाला की जातूंतल्यान बिलां could have been much better drafted than the way the bills came in the house. की बारीक बारीक आतां एक senior minister like Subhash Shirodkar answering to one bill is ask typographical things, typographical कितें आसा तें. Don't expect a minister or somebody to. No, I'm not holding minister responsible, but there should not be typographical errors. मुख्यमंत्र्याक तेंच म्हणलें हांवें, you should fix responsibilities on such errant officers who make, कित्याक तें केन्ना दिश्टी पडना. आमी उत्तर दिता. It is time that responsibilities are fixed. Responsibility should needs to be fixed on errant officers. कित्याक आज जे गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर आसात, although being a part of this, I have been vocal on this also, की जंय करपाक जाय थंय करपाक जाय. आतां फायनान्स डिपार्टमेंट वाला लास्ट टायम सांगिल्लें तुमकां, तांकां कळपाक जाय आमी कितें करता कित्याक when we work within the budget. So there are things which are challenges and it is continuous. हांव पयलो न्ही, दुसरो दुसरो न्ही, सगळ्यांचे चॅलेंजीस आसतात. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.